मामाया येयल्या आणि आयच्या उसरान येयल्या म्हणून त्यांचे स्वागत आसा. शब्दांनी स्वागत जाल्ले आता फुलांनी स्वागत करता. आज ताच्याच घरामुखार कन्स्ट्रक्शन ऑफ नाला फ्लोईंग टुवर्ड्स द एग्रीकल्चरल पॅडी फील्ड हेच्या फाउंडेशन स्टोनाच्या निमित्तान हांगा उपस्थित आशिल्ले म्हजे जिल्हा पंचायत सदस्य मित्र रमेश भोसले, सरपंच मित्र श्री विशांतबाब नाईक, ह्या भागाचे पंच सदस्य आणि माजी सरपंच श्री दिलीपबाब नाईक, उपसरपंच बाई संजीवनी तळेकर, आमचे माडापईचे पंच सदस्य श्री एकनाथबाब परब, सगळे आमचे नाजारात फॅमिली, आमचे पिटर बाब आसात, आमचे मिलिटरी मॅन आसात, बाकी सगळे म्हणजे इश्ट मंडळी, आमचे जिल्हा पंचायतीचे इंजिनियर रमेश बाब, सगळ्यांना जो मायमोगाचो नमस्कार. ह्या कामाविषयी जिल्हा पंचायतीच्या सदस्यां आणि आमच्या पंच सदस्यां सगळे काही गोष्टी व्यवस्थित मांडिल्ल्यो आसात. हांव सदांच सांगता की म्हज्या मतदारसंघातल्या बारीकातल्या बारीक कामाक सुद्दां आमी प्रायोरिटीन लक्ष दितात आणि ह्याच दृष्टिकोनांतल्यान आजचें हें काम सुरू आसा. कोणाकूच त्रास जावपाक जायना किंवा खंयचेंच घर पावस किंवा व्हाळाच्या डॅमेजी खातीर घर त्रासान पडपाक जायना किंवा तांकां घराक डॅमेज जावपाक जायना हें आमी एक आमची जबाबदारी म्हणून हें काम आमी स्विकारलेलें आसा. आणि नाजारात बाईची धूत आणि ह्या सगळ्या गोष्टी खातीर फॉलोअप केल्ले आसात. हांव सदांच तेंच सांगता, देर आर एन नंबर ऑफ वर्क्स which has been proposed by the residents or the local, but unless and until there is no follow-up, it's very difficult to us to execute that work. Karan, one reason which has been cited by the Jilla Panchayat member and the Sarpanch is that issuing of NOC, and that becomes a very drastic problem for us to execute the major work in the entire constituency. But apart from it, सगळे काही गोष्टी थोड्याशो आमचे सरकार माध्यमांतल्यान म्हणू नाका, बरेचशे काही गोष्टी ओनर्स गोंयांत नसतात, भारतांत नसतात, ते अमेरिकेन असतात. अशा काही गोष्टीचेर आमच्या शेजाऱ्यांचे किंवा पाजारांचे तुम्ही थोडेशे आदार करतात. त्या दृश्टीन हांव ताचे खूब आभार व्यक्त करतलो. ह्या कामाच्या संदर्भात सगळे उलयलेलेच आसात. पूण हो जो म्हजो आत्ताचो रोड जे जाग्याचेर आमी उबे आसात, फ्रॉम बाणस्तारी टू टोंका फेरी, ह्या रस्त्याचे हॉटमिक्स आमी बिफोर रेन आमी कंप्लीट करतात. ताजे टेंडर वर्क ऑर्डर ऑलरेडी आमची जाल्ली आसात. फक्त आमी प्लांट जो आसा ताजे आमी बुकींग केल्ले आसात. त्याच प्रमाणे हांव अर्ज करता ह्या रोडा समकारा जे लोक रावतात तांचे इश्यू जर कितें जर आसले जाल्यार रिजॉल्व करपा खातीर म्हजो सातत्यान प्रयत्न आसतलो.
म्हाका खबर आसता की रस्त्याचे उदक पडले नंतर ते कोणाच्या घरान वचपाक जायना, पण आतांच आमच्या ह्या नाजारत फॅमिलीन सांगिल्ले आसात की ह्या रस्त्या खातीर प्रोटेक्शन घालचें, तेवूय प्रोटेक्शन घालपाचें उतर हांवूय तांकां ह्या वेळाचेर दितां. आनी चड कांय उलयता आसतना हांव म्हणटलो, हांव सदांच हें उलयतां की जिल्ला पंचायत पंच मेंबर, सरपंच आनी आमदार आनी त्याच बरोबर लोक जे आसात, हे लोक जे वेळाचेर एकठांय येतले त्या वेळाचेर त्या भागाचो डेव्हलपमेंट जावपाक शकता. आनी म्हाका दिसता प्रियोळ मतदारसंघात अशी एक सुद्दां काम उरोना ज्या जाग्याचेर थोडोसो टसल आसा, ज्या जाग्याचेर थोड्योश्यो ऑब्जेक्शन्स आसात, हीच कामां थोडीशी उरिल्ली आसात. पूण आमची एक आसा, कारण प्रत्येक 2 लाखाचे सुद्दां कामाची फावंडेशन घालपा खातीर हांव वतां, कारण म्हाका त्या कामाची रूपरेषा खबर आसपाक जाय. आमी कितें काम केल्लें आसा किंवा तेच्या बाजूक आमकां कितें तरी काम करपाक जाय. हे ते लोक, काही बरेचशे लोक येवपा खातीर डिफिकल्ट जातात, कारण एखादो बाकीचे आमदार किंवा बाकीचे मंत्री जे आसात ते बरेचशे फावटी मेळनात, असो बरेचशे जाणांचे कंप्लेन आसात. आमचोय आमदार आमकां मेळपाक शकनाका मंत्री, कारण हांव ह्या आत्तांच हांव नाजारत फॅमिलीच्या सांत्वन करपाक गेल्लो आशिल्लो, तेन्ना सांगलें आय एम अवेलेबल 24/7. इवन नॉट फिजिकली, एटलिस्ट हांव कॉलाचेर तरी तुमचे बरोबर आसा, कारण म्हाका खबर आहा. आनी आय ऑलवेज एक्सेप्ट ऑल द इन्विटेशन, आय ऑलवेज एक्सेप्ट ऑल द कॉल्स. इवन म्हाका तें इन्विटेशन घरा कडेन हाडपाकूच दिवपाकूच जाय अशें ना. एक सांगलें, हांव तुमच्या सेवे खातीर तत्पर हाजीर रावतलो. हेवूय म्हजे ह्या सगळ्या वाड्या वयले जो पर्यंत एक्सेस, जो पर्यंत एप्रोच, जो पर्यंत संपर्क, कॉन्टॅक्ट जायना, तो पर्यंत कामाय मुखार वचपाक शकता. Irrespective of the caste, community and creed, and irrespective of the party politics, we are here to serve you all people as a Indian citizens. And आज ज्या तरेन तुमच्या सगळ्यांचो विषय आसतलो, तो विषय सोडोवपा खातीर आमी सगळे तात्परतेन उबे आसात. तुम्ही सगळे आयले, थांबले. म्हाका थोडोसो अर्दवर येवपा खातीर उशीर जालो. आमच्या पंचायतीक एक नेक्टर बोन डिसीज कंट्रोल हेजेर एक एडवोकेसी एक कार्यक्रम आशिल्लो, म्हणून आमी येवपाक मातसो हाफ एन आवर उशीर जालो. त्या बद्दल दिलगिरी व्यक्त करता. आनी तुमी सगळेच आमच्या बरोबर आसतले अशी अपेक्षा बाळगून तुमची जी कामां आमकां मुखार करपाक जाय ती सगळीच करपा खातीर आमी कटिबद्ध आसतले. हें एश्युरन्स दिवन हांव हांगा थांबता. सगळ्यांक देव बरें. बरो म्हणजे व्हाळाचे देगेच्यान जो हॉल वयता ती एक म्हणल्यार इम्पॉर्टंट अशें आहा की जो लोड येता उदकाचो तो असो येता की तेंच्या घराक तो देगेच्यान वयता, आनी अशें आहा की ते फाल्यां घराक मार बसून तेंच्या बुनयादीक तो बुनयादी कडेन कितें तरी कोसळोवपाची शक्यता आसता. म्हणून ताका लागून अर्जंट बेजिसाचेर करपाची आमी ट्राय केल्ली, पण कांय नजो. पण आज हो आमी हांगा फातर दवरता. तर अशे प्रोजेक्ट जशे सरपंचूय सांगता आनी दिलीपूय सांगता की प्रोजेक्ट करपाक आमकां खूब हें आसा की प्रत्येकाची गरज. म्हाजें अशें स्वप्न आशिल्लें की प्रत्येक वॉर्डान कितें बारीक बारीक गरज आसा ती पंच सदस्यान सांगची आनी ती त्या वेगळ्या दृश्टिकोनाच्यान तें काम करचें. ह्या भागान म्हाका एक कामाचे पयलीं प्रोजेक्टाचें एक आयिल्लें प्रपोजल, तेजें इन्स्पेक्शनूय जालें, पण तें काही अपरिया कारणान जालें ना. एक देवळाचे, ब्रह्मेश्वर देवळाची एक शेड आशिल्ली ती जाली ना, पण कांय नजो. पण ह्या वॉर्डान एक काम घेवन येता आनी खूब खोशी भोगता की खंयसर तरी आमी हांगा जशें सर उलयता, आमी जात भात पात आनी कात ही केन्नाच धरिनासतना आमी सगळे कडेन आमी एक समान काम करता. आनी कित्याक काम करता, कित्याक आमकां प्रियोळचो विकास करपाक जाय. आयज पंचायत त्या दृश्टीन काम करता. जशें सरपंचान सांगलें, आमच्या दिलीप बाबान सांगलें, तसोच आमचो आमदारूय बाबत तसोच काम करता. आनी जिल्हा पंचायतीन अशीच कामां करता. आयज म्हाका खूब बरें दिसता की तेंच्यांनी एनओसी दिवन खूब टायम जाल्लो, पण तरी सुद्दां तेंच्यांनी पाठपुरावो केलो. आनी सेकंड इम्पॉर्टंट थिंग, ह्या व्हाळाक लागून आमकां WRDची एनओसी लागताली. तो एक शैलेश नायक म्हणून आमचो इंजिनियर आसा, तेजे हांव धन्यवाद म्हणटा, कित्याक तेणें रोखडीच म्हाका एनओसी दिली. आनी आमचो हांगा JE बाब आसा, जो सावथ गोवा जिल्हा पंचायतीचो अमरेश, तेणें सरान ताका सांगलें आनी तेणें रोखडेंच हांगा येवन इन्स्पेक्शन करून ते एस्टिमेट कॉस्ट केलो. आनी आमी आमचो कॉन्ट्रॅक्टर उमेश सावंत आसा, तेंचे कडेन म्हाका जाता तितले बेगीन म्हणजे पावसाळ्या पयलीं ते तांकां करून दिवचें आनी बऱ्या रितीन आनी एकदम बरें उत्तम रित्या ते क्वॉलिटीचें काम करून दिवचें अशें हांव मागता. चड कांय वेळेन उलयना, कित्याक ऑलरेडी वेळ जाल्लो आसा. आतां हे जितलें हांव तुमकां सांगता आनी म्हजी 2 उतरां सोंपयता.